सचिन बाब जेन्ना तुमी पयलें आयज कितें जालां पळय हें सगळें जी सकाळी सावन आतां पासून आनी लास्टाक तांकां जे पुलीस गाडयेन हाडलेले हांगासर डिटेन करून तेच पुलीस गाडयेन तांकां पुलिसांक घरा धाडचें पडलें. तर हें इतिहासान म्हाका दिसता पयले फावट अशें जालां आसतलें की पुलिसानूच आतां पावोवचें पडलें. म्हणजे हे भाशेन डिटेन करप आनी गोवा रेव्होल्युशन क्रांती दिसा डिटेन करप कितले पासून सारकें दिसता? ही खऱ्यांनीच परतून एकदा क्रांती एक जी क्रांती एक जो क्रांती दिन आमी सेलिब्रेट म्हटल्यार जो करता तो आसा गोंयाक क्रांती मेळयलो तो. त्याच दिसा परतून एकदा आनी जेन्ना टायम वयता तेन्ना परतून कोण तरी येतात की हुकुमशाही चलता आनी तेन्ना परत क्रांती जाल्ली आनी त्याच दिसा त्याच जाग्याचेर परतून एकदा क्रांती जाल्लेली आसा आनी हो हांगाच्यान बदल जातलो. तर तुमी पळयता की तुमी म्हणटा की हांगासर सावन बदल सुरवात जातली? 100% कित्याक आमी जेंकां धांवडयल्लेले ज्या दिसा जी क्रांती जाल्लेली तांकां आमी धांवडयल्लेले हांगाच्यान तेंच्यांनी तरी अशें म्हाका दिसता एनवायरमेंटा कडेन छळ करूंक नासलो. तुमी पळयात की आयज दोंगर म्हणटा तितून काजी आमी आहा ते तेंच्यांनी लायल्लेले पण तेन्ना त्या टायमार तेंच्यांनी लोकां कडेन छळ केल्लो. आयज जें जाता हें प्रत्येक वटेन लोकां कडेन जाल्लो आसा एनवायरमेंटा कडेन जाल्लो आसा. सो 100% हांगाच्यान बदल येतलो. आनी दुसरें आयज तुमी पळया वॉटर शॉर्टेज म्हणटा क्लायमेट चेंज जाल्ल्या कारणान पावस सद्या पडना अजून पर्यंत. सो जे कितें जाता आतां तरी सुदारपाची गरज आसा पण हे फुड्यान पयशांचे ज्यो पट्ट्यो हेंच्या दोळ्यार आहा तितूंतल्यान कोण सुदारता कशें दिसना म्हणटोनी ही क्रांती हांगाच्यान जाता. आयज आमी पळयतात की दिल्लीन तुमी पळयात की 100 स्क्वेअर मिटर एरिया जर आसली जाल्यार खंय तरी रेन वॉटर हार्वेस्टिंग आहा ते मॅन्डेटरी केल्लेले आहा नाल्यार तुमकां बाकीची परमिशनां मेळना कित्याक घर जावं बिल्डींग बांदतलो जाल्यार. सो गोंयाक ह्या वाटेन धुकलता काय कितें आनी त्या दिसा तुमी पळया एक मन की बात कितें कार्यक्रम जाता पळय तो पंतप्रधानाचो ते हांगासर दाखयले की बालकृष्ण अय्याजी सर म्हणून कोण तर तेणी वॉटर कन्जर्वेशनाचेर जावं बांय मारून उदक कितले लोकांक दिता म्हणून दाखयलें. खऱ्यांनी हें गोंयान दाखोवप म्हटल्यार ही दुर्दैवाची गजाल. कारण हें गोंयान सगळे कडेन नॅचरल वॉटर जे सरफेस रन ऑफ वॉटर वर्सभर व्हांवता 24/7 म्हणटा तशें हें गोंयान व्हांवता हें काबार करीत गेल्लेलें आहा. आनी हें खंय दिल्लीन दाखयलें बेंगलोर दाखयलें मुंबय दाखयलें जाल्यार खंय तरी एक तांकां बरें दिसतलें. पुण्या दाखयलें जाल्यार हें पळोवपाक बरें दिसतलें. राजस्थान जावं गुजरातान दाखयलें जाल्यार बरें दिसतलें. पण गोंयान जे गोडे उदक आमी म्हणटा हे आमचे फ्रेश वॉटर म्हणटा हे सरफेस रन ऑफ वॉटर आनी हें आयज काबार करीत गेल्लेलें आहा. गोंयान आयज लोकांक भायर येवचें पडटा. आयज कारापुराचेंच तुमी एग्जाम्पल घेतलें तेजेरूच आमी उलयता. तशेंच तुमी पळयात की नॉर्थ गोवान जे बीच आसा आयज गोवा टुरिजम डेस्टिनेशन म्हणटा हे फक्त भारताच्या हितूंतल्यानूच पळयना आमी वर्ल्ड टुरिजम पळयता हांगा म्हटल्यार वर्ल्डाचे ट्युरिस्ट गोंयान येता कित्याक बीच बीन आहा म्हणून म्हणटा. आयज बीच जाले प्रायवेट. आमी भुरगेपणान बिचांचेर वयताना सगळी एरिया ओपन आसताली. महाराष्ट्रान तुमी पळया आयज महाराष्ट्रान गेलो जाल्यार ओपन बीच आहा. कारवार तुमी पळया खंयचो रवींद्रनाथ टागोर कितें बीच आसा तो ओपन आसा. पण गोंयान खंय आहा? गोंयान बीच जो आसा तो खंय दिसत ना तो लिपलोलो आहा. सगळ्यो जमनी हडप केल्लेल्यो आहा. गोंय काबार करीत उठलेलें आहा. म्हटल्यार ही क्रांती जी आहा त्याच वाटेंतल्यान जाल्लेली आहा. आनी एक क्रांती जी जाल्लेली 18 जुनाक पयली जी जाली आहा ती खंयची ती जाल्लेली ती फक्त लोकांचेर छळ जाताले गोंयकारांचेर तेन्ना छळ जाताले म्हणून जाल्लेली. आनी ही आतां जी क्रांती जी चल्ल्या ती एनवायरमेंटाचेर जो आमी फक्त छळूच म्हणू शकना हो रेप चालू जाल्लो आहा. सो हेजेर प्लस लोकांचेर हे दोन वाटेनी पयलींच्या पेक्षा आनीक कठोर हे हितूंतल्यान लोक चलता अशें दिसता म्हणून लोक रस्त्यार येता.